हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी लॅम्ब लॅम्बाचे सो हे भाशेन मोठमोठे कूड कातोले धुयले आनी आमी आतां ताका मीठ लाया आनी मीठ लाय आनी तेच भायर आमकां ती बिर्याणी करपाक मुको हांवें बिर्याणी मसालो ऑलरेडी केलो आहा म्हणटू करपाक तेजी ग्रेवी वो करी जावपाक आमकां पियाव जाय पडटलो आमी तेल जाय आमकां तेलान फोंड मार पडटलें पियाव घाल आनी गार्लीक आनी जिंजर आमकां पेस्ट करूंक पडटलो आनी आमकां टोमाट बारीक कातून घालूंक पडटलीं. तेज उपरांत आमकां तांदूळ जाय म्हणटू तांदूळ आमी बॉयल करून दवरूंक पडटले मातशें थंड जावपा जाय आनी आमकां गार्निश करपाक ही रेझीन आहाय आमचे कडेन आनी काजू बी आहाय आनी ते भाशेन तुका आहा ते भाशेन तूं कलर उजार कर तुज्यान 2 उजार करूं जाय 3 उजार करूं जाताय आनी मुको आतां दही ओ योगर्ट आहा सो तें आतां तयार कर. आतां आमी तेल घायल हिंगा आनी हांव आतां पियाव घाताय आनी हो कशें फ्राय जावं द्या. टोमॅटो घाताय बारीक चॉप कर टोमॅटो आनी बरो फ्राय जावं द्या. आमी आतां हो हे लॅम्ब आनी बरी भाशेन मेळोया आनी आतां गार्लीक जिंजरा हो पेस्ट घालया पोल घालपाक गरज ना तो आत घालप आतां आत मसालो घाताय मातशें मिक्स कर आनी आमी आतां हे योगर्ट हो दही ती घालया सो आमी मेरी पयलीं ल्हान कांय दोन सो आमी हें आत घालप सगळें साफ कर उदक घालून साफ कर. आतां आमगे हे लॅम्ब रेडी जालें सो बंद करया टेस्ट बी सगळें चयलें सगळें बरें आहा. आतां हे तांदूळ करपाक दवरल्या म्हणटू हिंगा सो हे तांदूळ करपाक दवर सेपरेटूच जाला. आतां मातशें थंडाये दवरया हे फ्रायंग पॅनान तेल घाताय हे आमी ऑनियन पियाव आनी काजू बियो आनी ही रेझीन आमी गार्निश करपाक हांव आतां पियाव फ्राय करताय. तुका डीप फ्राय अशें करपा नाका भितर तुमी तेल पेडे करतलो सो येदेशें तेल घाल आनी हो लांब कातर पियाव आनी तितून फ्राय कर जाय लोक डीप फ्राय करता तुगे तें मागीर तेल मागीर थिंगा वतलें तें तेल मागीर तुगेलें कितें दुसरें कितें करतलें तुज्यान कोंता येवपाना सो एकल्यान येदेशें तेल कर आनी तेजेर म्हणटू फ्राय जातलो आनी हांव आतां तेजेर आमी आतां काजू बियो आतां पियाव भाजत येयलो असो आनी हांव आतां ती रेझीन घाताय ब्लॅक करंट हात भशेन घाल. आतां आमगेलें हें आतां सगळें फ्राय जालें म्हणटू तो पियाव हे भशेन फ्राय जावपा जाय तो बारीक जावपा जाय भाजून सायडीन काडया. आतां तुगे कंटेनर घे आनी आमी आतां हितून रायस घाल आनी आतां बटर हितून मिक्स कर ह्या रायसांत ओके आनी आमी आतां फ्लेवर घालया आनी आतां हो रायस आनी कलर हांवें व्हायट रायस आनी कलर घायला हितून बटर आहा आनी हो वयल्यान धर आनी वयल्यान हो गार्निश करया आमी हो तुवें आमी केलो तो रेझीन नट्स आनी ऑनियन सो ही जाली आमगेली हो लॅम्ब बिर्याणी. सो हे भाशेन तुमी बिर्याणी करून हातली म्हणून समजता चड आनी चड देव बरें करूं.